स्वतावपी जायते प्रश्न आसात आनी ह्या प्रश्नाक आमी जाप सोदतात आनी ह्या खातीर हालींच आमकां स्वताक लागिल्ले खास करून ड्रग्स हाचे विशीं आमी जागृताय करपाक यत्न करतात आनी त्या निमतान ही पत्रकार परिशद आमी घेवंक आमचे मदें आसात सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्जेचे पादवीगार रेव्हरंड डॉक्टर विक्टर फेर्रांव, स्वामी विवेकानंद हांचे संस्थापक आनी शिक्षण तज्ञ भोमानेस्त मिरानाथ सर उपाध्ये, बोरी अर्बन बँकेचे उत्कर्ष प्रभू बोरकर, तिशे हांगासरले ग्रामस्थ मुकेश नायक आनी हांव अर्गन बोरे. फादर तुमी सर. स्टुडंट्स इवन इन द चर्च ओनली हांव इगर्जेन आसता न्हू हांवें आमच्या पेरंट्सांकूय ते क्लू मेळ्ळो की म्हजो पूत घेता पूण म्हाका कळना कशें जाता, हाव इट मॅनिफेस्ट कशें दिसता तें एक पावटी पेरंट्स भुरग्यांच्या जिवितांत मिसळ आसना. तो कोणा बरा भोंवता, कितें करता, कशें चलता, सो ते बसतूय आमी बऱ्यांक आहा तें सांबाळूंक पयलें काम केलें. दॅट इज फर्स्ट वॉट वी डू इन द स्कूल्स. आमचो भाव सांगता स्कूल्स, टेम्पल्स, चर्चीस, वेर वी कॅन मीट पीपल, पेरंट्स एंड यंगस्टर्स, वी ट्राय टू एड्युकेट देम. म्हणजे अंदाजे की सायराम बोरे पालिकार आमचे बायकर फ्रांसीस शावेर इगर्जेन जशें आमी आमचें मन उक्तें करूंक सांगला की आमी बोरेकाराचे साकृत बोरेकार हो एक जमा आमी घडला कित्याक सेफ्टी ऑफ बोरी मातशें हालींच्या दिसांनी आमकां कन्सर्न कशें जालें हुस्कोता आनी ह्या खातीर आमी जावं एल्डर्स आमचे जाणटे, टिचर्स, पेरंट्स, सोशल वर्कर्स आनी जायतीं दुसरीं आमची भाव भयणां एकठांय मेळ्ळीं आनी सभार मिटिंग केली आनी आमचे गांवचे प्रश्न आसात ते आमी सांगाता ताचेर नियाळ केलो. आनी हें वर्स सुरू करतनाच आमी हे प्रश्न चड करून आग्नेल भावान आमकां सांगलें ड्रग्स तुवें रोयता, ड्रग्स तुवें विकता, ड्रग्स तुवें घेता आनी ड्रग्स घेवन कितें कितें घडटा हें सगळें आमकां गांवकारांक थंय रावतल्यांक कांय प्रश्न उबे करता. आनी ह्या खातीर आमी सुरवातेक चिटी बरयल्यो सिवीक ऑथॉरिटीज आमच्या सरकाराक, गव्हर्नराक बरयलें, चीफ मिनिस्टराक बरयलें, MLA आमचो सुभाष शिरोडकार ताका आमी बरयलें, कलेक्टर सावथ गोवा बरयलें, DIG, डायरेक्टर ऑफ हेल्थ, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, आमचे सरपंच बोरेच्या गांवांत, कित्याक आमी डिपली वरीड जाले कित्याक आमचे भोंवतणीच दिसती पळोवंक लागले आनी ह्या खातीर थोडेच कन्सर्न्स हांव पयले मुखार घालता. पयली गोश्ट आमी सांगलें तें म्हणल्यार आमची तरणाटीं ड्रग्स घेतलेले दिसता आनी ड्रग्स घेवन खंय भाटान वचून नाचता, भार येता, कार चलयता ड्रग्साच्या नेटार, अशें कितें गांवांत दिसोंक लागलें. आनी अशें आसतना हे तरणाट्यांचें जिवीत आमचेच न्हय ते भायलेय आसता आनी आमी मातशे आमच्या गांवांत अशें कितें त्याच बरोबर आमच्या गांवांत थेफ्ट चोरी जाल्या, बर्गलरीज जाल्या, तशें गाडे, नायट लायफ आनी कितें रातचें चलोवंक लागला भितर गांवांत. स्ट्रे डॉग्स आहा, स्ट्रे कॅटल आहा आनी हांवें सांगला ते भशेन सेफ्टी आमच्या लोकांची, अदीक करून आमच्या चलयांची, बायलांची, भुरग्यांची आनी जाणट्यांची हाचो आमकां हुस्को जालो. म्हणटच हें आमी बारीक सारीक तुमचे लागीं आतां घालतलो. हांव फक्त हे मुखेल मुद्दे तुमच्या मुखार घालता, त्या मागीर म्हजे बरोबर आशिल्ले एक मुद्दो येता. बोरे स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ एज्युकेशनल संस्था आसा जी KG पासून कॉलेज पर्यंत वेगवेगळे युनिट चलयता. त्या संस्थेचो आय एम वन ऑफ द फाउंडर एंड प्रेजेंटली मॅनेजर ऑफ दॅट इन्स्टिट्यूशन. चारय युनिटाचो मॅनेजर काम करता. आतां जशें फादरान सांगलें तशें खरीच वरी करपाक चिंत करपाची गोश्ट बोरयांक घडपाक लागल्या. एक वेळ बोरी आमचो लोकांचे जे लोक मोठे हाणे उमेदीन बोरयेची चवकशी करतात ते म्हणजे बोरी पोल्युशन फ्री. बोरयेक रावपाक लोक मोठ्या प्रमाणात येवंक सोदतात ते बिकॉज पोल्युशन फ्री.
पण आतां थोडेशें फादरान सांगलें तशें तें एक वेगळें वातावरण भुरग्यांक जावपाक लागलां. ताका लागून आमकां हुस्को सगळ्यांक जावपाक लागला. स्कूल म्हणून जेन्ना हांव विचार करता तेन्ना आमी एक भशेन भुरग्यांचेर संस्कार करपा खातीर वेगळे वेगळे एक्टिविटीज म्हणजे एसेंब्ली पासून ते बाकीचे एक्टिविटीज आमच्यो की बरे संस्कार जावचे म्हूण करतात. त्या जाग्यार एक वेगळो अनुभव हाली येवपाक लागला. मागीर म्हजे कडेन ह्या 3 वर्सां फाटीं म्हणजे एक 2-3 वर्सांच्या कालावधींत 5 फावट म्हणजे 3 इन्स्टिट्यूट 3 शाळांनी म्हजे कडेन वेगळे वेगळे वेळार 5 फावट चोरी जाली आनी मेजर चोरी कंप्युटराची. म्हणजे इतली परिस्थिती जाली की आमी जनरली आमचें काही इन्स्टिट्यूशन व्हडलें फायनान्शियली स्ट्रॉंग इन्स्टिट्यूशन न्ही. लोकां कडेन रिक्वेस्ट करून आमी CSR फंड अंडर वगैरे कंप्युटर हाडप आनी हाडले की एक 2-3 म्हयने मागीर ती चोरी जावप अशे एक प्रकार जावपाक लागलो. बरेच वेळा थोडेशे आमचे टर वडोवपाक लागले की आरे तुमकां कंप्युटर कितें दिवपा आमी चोरपाक काय म्हणून. आनी प्रत्येक वेळा कंप्लेंट केली, पोलिसांनी आमकां मदत करपाचो प्रयत्न केलो. काही वेळा तातूंत सापडले बी चोर. पण लक्षात आयलें की हे व्हडले हाजे चोर न्ही, 15-16 वर्सांचे भुरगे खंय तरी ड्रग्साक बिसा सांपडलेले अशेच भुरगे व्यसनाक लागलेले भुरग्यांनी केल्ल्यो चोरयो. 21 कंप्युटर 5 वेळ मेळून टोटल आमचे चोरले गेले. हालींचो आनी एक भयंकर धक्कादायक इन्सिडंट म्हज्या लक्षांत आयलो. म्हणजे हांव स्कूल विचार करता आसतना म्हजे स्कुलांतले म्हणजे आतां पर्यंत एक एसेट चोरी जाताली जाल्यार तांणी आमचे जे भुरगे आसात म्हणजे टिनेजर्स भुरगे एक दीस म्हाका भुरग्यां कडल्यान कळ्ळें की ते पिकनिकेक लागींच्याच कुळागरांत गेल्ले पिकनीक करपाक आनी सुटयेचो दीस आशिल्लो. म्हणजे आमचे परमिशन घेवपाचो प्रश्न येलो नाका. तांचे ते एक 10-12 भुरग्यांनी ठरयलें ते कुळागरांत तांणी ते स्काउट गायड टायप ते रांदून घेवप अशें ताणें प्रकार ठरयलो. ते म्हाका भुरग्यांनी सांगलें की आमी जेन्ना थंय पिकनीक करताले तेन्ना 4-5 भुरगे अशेच परत 14-15 वर्सांचे अशे भुरगे अशे दुसरे कुळागरांतल्यान थंय आयले आनी सिगरेट ओडीत आयले ते भुरगे. आनी आमी म्हणपाक लागले तांचे कडेन दुर्लक्ष केलें कारण ते कोण तरी तोंडात आसतले म्हणून. तातूंतल्यान एकट्यान म्हळ्यार त्या भुरग्याक आमच्या आपयले तेका ताका मातसो धमकयलो आंगी हाडलो आपूण हाडलो आनी तो म्हणटा सिगरेट तो ओडटालो तो हाका कोमले हो नाका नाका म्हणटा आसतना ताका हाका धरलो आनी कोमले ताका. तो म्हणटा अत्यंत बरो भुरगो जाणें जो तातूंत नाशिल्लो पूण तो ते केले उपरांत एक 2-3 मिनटां उठून असो हेशें जालो आनी मागीर तांचे कडेन मागपाक लागलो आनी दे ते उठून गेले मागीर. म्हणजे अशे काही भुरग्यांचो ग्रूप निर्माण जाल्लो काय कितें की टिनेजर्सां धरप आनी तांकां हांगा संवय लावप असो एक प्रकार भयंकर भयानक. कारण टिनेजर्स हे स्कुलांतले भुरगे 8वी-9वीचे भुरग्याचे बाबतींत जर घडटा मागीर कॉलेजचे भुरगे जाल्यार स्वता खंय प्रोटेक्ट करूंक शकतात किंवा कित्याक हांगा पर्यंत ते पावले. पेपरार सगळ्यांनी वाचता आसतले आनी की आमचे कडेन इल्लिगल ड्रग प्रोड्युसींग प्लॅन हे इल्लिगली अशे ड्रग्साची झाडां प्लांटेशनाचो पेपरार बातमी आयिल्ली. फॅमिली अक्षरशः डिस्टर्ब जाली त्या भुरग्याक त्या भुरग्याक धरलो वर्सभर भितर उरलो भुरगो फॅमिली टोटल डिस्टर्ब अशी सगळी परिस्थिती आसा. म्हणजे भुरग्यां पर्यंत हे ड्रग्स पावपाक लागल्यात आनी म्हणून आमी चड हे म्हणून आमी तशें फादरान सांगलें आमी सगळ्या पर्यंत रिक्वेस्ट केला जे ते आमकां कॉपरेटीव करतात म्हणजे आमकां मिनिस्टरांनी कॉपरेशन जे सांगलें पंचायत ऑल्सो कॉपरेटींग किंवा PSI आनी पुलीस दे आर ऑल्सो कॉपरेटींग. पूण एक हो विशय सगळ्या पर्यंत पावनी जागृती जावनी मोठ्या प्रमाणात ह्या खातीर आमचो हो प्रयत्न. आमच्या थळाव्या आमदाराक मंत्री बाबा ताणें आमकां एक्चुली इतले उमेदीन आमकां सांगात दिलो की रोखडीच ताणें DYSP विक्रम आनी ताचे हेर सांगाते बरोबर एक बसका घेतली. ह्या विशयाचेर खंय खंय विकतात खंय खंय ते पॉयंट्स आसात ते विचारून घेतले बारीकसाणेन खबर घेवन ताचेर. आनी योगायोगान जसो सांगला की आमचोच गांवचो मोहन गावडे हे जावन हांगासर येयलो आनी खरेंच ताणें जे वावर सुरू केला तो तोखणायक पात्र आसा. आमी खरेंच ताचे उपकारी कारण इतले फास्ट अशें जाय तशें दिसूंक नासलें पूण योगायोग म्हणुया वो ताची काम करपाची शैली आसूं दी ताची तो तातूंतल्यान आमकां भरपूर फायदोय जाला. आनी अजून मेरेन ताणें जे बेकायदेशीर गाडे आशिल्ले म्हणून ते कुशीक जाले ड्रग विकताले त्या जाग्याचेर ताणें भेट दिवपाची सुरवात केली. ह्या खातीर एक भंय निर्माण जाला तांचे मदें लोकां मदें. मागीर हालींच ताणें गोशाळा आनी विलेज पंचायत हांचे मदें एक बसका घडोवन हाडून ही भटकी गोरवां आसात तांकां खंय कशी पावोवपा ह्या विशीं ताचो वावर चालू जाला. हे खातीर आमी तांकां परबी दितात.
सोसायटी चेअरमॅन. आयज प्रेस घेवपा फाटल्यान इतकेच हेतू की बोरी हे सुंदर बोरी, बरी बोरी आनी वायट गोश्टी पासून पयस उरचे इतक्या खातीर ही आयची पत्रकार परिशद आसा. आमगे कलिगांनी सगळ्यांनी सांगले कडेन आसा बोरी हें कशें तें. बोरी हें बरें उरचें. आज आमी गोंयांत पळयतात प्रत्येक कडेन वायट वायट गोश्टी वाडत आसा आनी बोरयांकय अश्योच ह्यो काही गजाल्यो घडत आसात. तेन्ना ह्यो वायट गजाली, वायट गोश्टी ह्यो बोरयांक घडच्यो न्ही म्हणून आमचो जागृत बोरीकर हाचो एक प्रयत्न आसा. तेन्ना आज आमी जो बोरी गांव पळयतात म्हणजे हे 4-5 वर्सां जाल्यार म्हाका दिसता अत्यंत भयानक म्हणचो पडटलो. कारण तुमी मेन रोडूच पळयला पूण कांय इंटिरियर रोड आसात की जर तुमी इगर्जी कडल्यान एक आतां जर बोरी एक्सिडेंट जालो जाल्यार तुमी उतल्यान एक रस्तो वता आनी तो रस्तो आमच्या नवदुर्गे कडेन येता. नवदुर्गे कडेन येतना वाटेर आनी एक रस्तो आसा तो सकयल आमच्या नारायण देवळा कडेन येता आनी ह्याच नारायण देवळा कडेन त्या रस्त्या कडेन म्हजें घर आनी आमचे कुळकार आसा. कुळकार म्हणजे जे कडेन सुपारी जाता आनी दुसरे आमचे काजू, भिंडां, पणस अशीं झाडां आसा. म्हणजे ल्हानपणा पासून काजू गुंदावप, आमच्यो सुपारी ह्या खातीर आमचे प्रॉपर्टीक वचप हें चालूच आसता. आनी इतके ल्हान आसतना आमी वताले तेन्ना आमकां केन्नाच थंय भंय दिसनाशिल्ले. पूण आतां हालीं म्हणजे एक वर्सभर म्हाका असो अनुभव आयलो की हांव 12 सुमार मानाय आयल्या म्हणून च्या आनी तांकां मानाय दिवपाक गेलो जाल्यार हांव म्हगेलो पुतण्यो हांव मोटरसायकल चलयतालो आनी त्याच रोडान जो नारायण देवळा कडल्यान वयर वता थंय जाल्यार थंय मदीं 10-12 जाण भुरगे बसल्यात. पूण हांवें स्कुटर थारयली म्हगेली मोटरसायकल तेन्ना तांकां सांगलें बाबा हो रस्तो जो आसा हो पब्लीक रोड आसा तेन्ना प्लीज तुमी हांगा बसूंक शकना आनी असो रस्तो आडोवप हें चुकीचें. आनी परत हो आमचो रस्तो देवतेचो हे रस्त्यान आमचें तरंग येता जेन्ना आमची जात्रा जाता कार्तिक पुनवेक तेन्ना हें चुकीचें अशें म्हणून तेन्ना हांवें तांकां सांगलें जाल्यार ते म्हाका अजाप जालें. ते म्हज्या आंगार आयले आनी बोरी आमी एक हिंदू संघटना म्हणून एक WhatsApp ग्रूप आसा. आमी आमचे 9 वर्साची जे कार्यक्रम आसा जी यात्रा आमी हांगसरल्यान आमी तिशे कडल्यान आमचे नवदुर्गे कडेन येता. आमी सुटयांक फाल्यां दिवाळेच्या सुटयांक ल्हान भुरग्यां खातीर संस्कार वर्ग घेतात. म्हणून तातूंतलो तो एकटो भुरगो म्हाका म्हणपाक सर तूं चल चल सर फुडें चल चल म्हणपाक. आनी हांव गेलोच कारण ते इतके आशिल्ले आनी हांव एकटोच आशिल्लो. हांव जेन्ना परत आयलो तेन्ना परतूय ते भुरगे म्हणटा आडयो आडयो ताका मारया मारया म्हणून. म्हणजे तुमकां सांगपाचें तात्पर्य की रस्तो आडोवप इल्लीगल करप आनी जर अशें सांगत जाल्यार ते आमकां मारपाक येता. ही गजाल जाली ही हांगसर म्हणजे हांवें जी सांगली ती पेडा कडेन अशें. पूण आज सिद्धनाथार जर तुमी वचत सांजचे 7-7:30 जाल्यार थंय सुद्दां ताज्याहून वर्स्ट कंडिशन आसा. पूण म्हगेलो चलो महाशिवरात्रीक ते 12 तारीख अभिशेक करता म्हणून वचत जाल्यार ते धांकच वचून देवळां बशिल्ले आनी जप करता तेन्ना ते न्हांवपाक भायर आयले अभिशेक जाल्यार चली आनी चलो थंय सिगरेट उरता. मेळ्ळें तेणें आमकां फूल सपोर्ट दिला की तुमी तो ताका एक नोटीस काडून दिवची म्हणून. 12 तारखेर आमची फुडल्यान मिटींग आसा. ते मिटिंगे आमी एक लेटर करून तो आमचे गाडी आमी रिमूव करतले. तेणी तुमी येवचे पयलीं स्ट्रे डॉग्स आनी कॅटल्स हेचोय विशय घेतलो जाल्यार एज अ पंचायत लोकल बॉडी म्हणून तुमचो कितें टेक आसा? आमचो स्टेट ऑफिसा भितर आतां आमचो रिमूव जाल्लो आसा. मिटींग आशिल्ली आमची PI कडेन मिटींग आशिल्ली. तितून भितर आमची गार्बेजीचो मेन गार्बेज आता मेन म्हणजे आमची बोरयांक गार्बेज आहा प्लस आमचे सेकेटल्स आसा भितर आमचे पयर एकलो आमकां एप्रोच जाला आनी तेणें आमकां सांगलें की आपूण जी आमची गोरवां आसात भटकी गोरवां आसात तिच्या रातची एक्सिडंट जावन पडटा. थोड्यांचो एकाच अशी इंसिडंट जाल्यार थोड्यांक आयज घराकडेन वचचें पडटा हे गोरवां खातीर. तेका लागून एक आमचे जो पंचायतीन एक बरें एक डिसिजन आमची बोरी डेव्हलपमेंट ट्रस्टान एक बरें एक आमचे इनिशिएटीव घेतला की जो पर्यंत आमचे बोरी एक जे कॅटल्स आहा ती खंय तरी एक तांकां खंय तरी एक तेंचे गोशाळा नाल्यार खंय तरी एक तितून आमकां व्हरोन तो स्थानीक तांकां आमी तेंचो एक हें करचो असो म्हणून. तितून भितर आमचे एक ड्रग्साचो मेन म्हळ्यार जे डार्क स्पॉट्स आहात तितून भितर आमचे भुरगे ते वाटेन वचूंक लागल्यात. तितून भितर खंय तरी अशें जाता की आतां मिनाराच्या बादारान सांगलें की तेन्ना पयर फाटीं तेन्ना तेंचे कॉलेजीक एक प्रकरण अशें घडलें. तें पळोवपाक गेलें जाल्यार आतांची जी पिढी आसा ती पिढी त्या वाटेन वचपाक लागलेली आसा. तेजे कारण आमी जी जागृताय आसा ती बरी आमगे बोरयेचे जे आमचे जे कोण आसात तेणे आमी आतां तरी आमी फुडें सरोन ती आमी बाबा मुखार आसा की मुखारची जी पिढी आसा ती भितर आमची बरी वरची अशें आमकां हो एक आमचे एक स्टँड आसा की तो मुखार आमी व्हरतले आनी आमची जी बरी जे कितें आमचें वायट कितें आसा तें आमी पयस करून करतले.